सर्वे नंबर 5 सर्वे नंबर 5 लक्ष्मी नारायण देवळाचे जी कमिटी करसून त्या कमिटीक कितें तरी बुलोवन फुलोवन सर्वे नंबर 5ची तेणें अक्षरशः ती जमीन 1.5-2 लाखाची कितें ती जमीन आहा का कितली तरी जमीन आहा. आमी सगळे पेपर बी काडलेले कित्याक हांव फक्त शिटकावणी दिवपाक येयला. ती जमीन देवळाची 99 इयर्स खंयच्याच देवळाची जमीन आज पर्यंत खंय तरी दिवंक ना. दिता जाल्यार कशें 5 वर्सां 6 वर्सां ती दिवपाक मेळटा, परत ती आसा तशी देवळाक दिवंक जाय. आज डेप्युटी एक्स चीफ मिनिस्टर बाबू कवळेकर हेणें ही जमीन घेतली आनी घेतली ती गेली थंय रिसॉर्ट कितें केला आनी रिसॉर्ट करतना थंयसर जेन्ना बांदता तूं जें घेता तें बांदतना तुवें कितें करूंक जाय आसलें की तें चिऱ्यान बिऱ्यान बांदूंक नाका आसलेलें. म्हाका दिसता तेणें परमिशन खंय घेवंक ना, मामलेदाराक कळोवंक ना. आज पर्यंत खंय मामलेदाराक ती जमीन ताका दिल्या म्हणून कांय इन्फॉर्मेशन ना खंय. दुसरी गजाल आसा की हे जर कमिटी ही जमीन जर कोणाक दिता जायत की त्यांची रजिस्टर ते देवूळ तें म्हणून तांकां तें कळोवपाचें आसता. लक्ष्मी नारायणाचें देवूळ पळय आसा त्या देवळाक भरपूर देवाच्या कृपेन पयसो येतात कित्याक म्हाजन जें आसा बरें रीच आसा, सगळें बरें आसा आनी बरें. आनी अचानक हेणें कितें दादागिरी करून घेतल्या का धमकी दिवन घेतल्या का आपूण मिनिस्टर म्हणून आसा म्हणून घेतल्या का ते कमिटीक कितें खावन पयशे दिवन कितें घेतल्या अशें जायते लोकांचे तर्क बिर्क आसा. आनी तो सर्वे नंबर 5 आसा. आमी मामलेदार काबदराम म्हणून हे आसा त्या जाग्यार तेणें तें बांदलां. कितें आसता न्ही अशें कितें रिसॉर्ट बांदता जाल्यार न्हू तें चिऱ्यान बांदूंक मेळना. हेणें तें चिऱ्यान बांदलां. नाका 5 वर्सां रावलो तुजें तें कितें आसा तें पत्रे बित्रे आसा तें घेवन वच, नाजाल्यार प्लायवूड बिवूडाचें कितें बांदलेलें तूं घेवन वच. हेणें 99 वर्सां हेका कमिटीन कशें दिलें हो सगळ्यान पयलीं प्रश्न येता. देवळाची जमीन तुमी 99 वर्सां कशी दिता म्हणजे ताका ती उरली तेजे कडेन जमीन ती जमीन उरली. अरे देवाची जमीन ती तुमी हेका कशें खावपाक दिता. हेणें कितें बरें केलां. आज तूं तेज्या जातीच्या लोकांक ते रानान रावतात ते धनगर समाजाचे लोक तांकां नळ ना तेंची घरां सारकी बांदलेली ना, तांकां बाबड्याक घोपटेन ते रावता, तांकां कितें त्रास आसा हो एकट्याक सुद्दां पळयना. आनी हेका तुमी ती काबदे रामाची ती जमीन ताका दिवन ताका रिसॉर्ट बांदपाक दिला थंय. व्हडलो खरो म्हणून जाल्यार हो इशू व्हडलो. मामलेदारान हेजेर लक्ष दिवपाचें आज गरज आसा. देवळाची जमीन कोणाक मामलेदाराक खबर ना, बाकीच्या कोणाक खबर ना आनी काडटात आनी अशेंच दिता, व्हेरीफाय करिनात, पेपरार घालिना, सगळे भितूरल्या भितूर लिपोवन म्हणजे ताका